The birth anniversary of late Matani Saldana was celebrated by the Goinsara Pond Karanso Ekot along with Kortale MLA Alina Saldana. Several members of Goinsara Pond Karanso Ekot assembled at his statue at Kansaulim and garlanded the ceremony. Goinsara Pond Karanso Ekot along with Alina Saldana also paid floral tribute to late Thomas Peter, who was the General Secretary of the National Fisher Workers Forum. 40 years of his life fighting to protect Goa from all points of view, whether it was pollution aspect or whether it was an injustice being meted out to any society of the state. Matani loved Goa and he fought various agitations. He led many agitations, and as a result I'm very proud to say that though he's not here, we remember Matani, because Matani's agitation against Zuari agrochemicals way back in the 70s led to the Water Pollution Control Act for the whole country. This movement was followed by the Ramponkar movement, which again led to the 5-kilometer ban for mechanized fishing, and more importantly the Marine Regulation Act. Similarly, there are countless issues that he fought, but he fought basically because of his love for Goa. He fought because he loved his land and he loved the people of his land. And today on his birthday, I request every person, every Goan to come out forward, right in front, and fight to protect Goa against any destructive project. Goa is too small. Maybe these projects are right projects for the big states, but for Goa, these projects are destructive in nature and we cannot allow Goa to be destroyed. Goa is the pearl of the Orient, known all over the world. Today, Goa is on the international map as one of the most wanted and loved tourist destinations. Now, if we are going to destroy Goa, if we are going to destroy Goa to such an extent that people will not be able to breathe safely because of the pollution that will take place, we have to fight this. And I'm sure all of us here together will pledge before the statue of late ते एक दिसान जायना, ताका परत येवं सांगला आनी थंड पडानी थोडी दीस काड ऑलरेडी. सद्या तो मद्रास पंडिचेरी इन्चार्ज आसा. सो हांवें ताका सांगलें तूं परत यो, सगळे मेळ, भोंव, इन्फॉर्मेशन घे आनी मागीर डिसायड कर कितें करपा जाय आमी गोंयांत. कळ्ळें न्हू तुका? त्या पण ताका हांवें सांगलां आनी ताणें आयकून घेतलो सगळें आनी सांगलां आपूण परत येतलो, परत येता म्हणून सांगलें ताणें. आनी तागेलें मनीसय आसतलें हांगसर हें करपाक, प्रॉब्लेम ना. तो ताका आतां मद्रास हें तें पंडिचेरी बी आतां इलेक्शन आसा पूण तें ताका इन्चार्ज तो येतलो मागीर मदीं. आनी कितें जाय तुका? तें पार्टीन पळोवपाचें न्हू, कित्याक वयता, कित्याक गेले, रिजन कितें हें पार्टीन पळोवप. पार्टीन पळोवप कित्याक गेले, कितें रिजन जाय. आतां कोणाकय रायट आसा आपल्या जाय तें डिसायड करपाक. आमच्या भारतांत 21 वर्सां जालो की ताका प्रत्येकाक रायट आसा कितें करपाक. पूण एक केले नंतर एक पार्टीची सिंबलाचेर निवडून येतरीच त्या पार्टीची परमिशन घेवंक जाय. पार्टीची परमिशन घेवन ते दिता किंवा हें करता अलाव करता, दॅट इज डिफरंट. तर आमदार बीन ना कोण ना तांकां कितें करपाक तेंच्यांनी. आतां फाल्यां फाल्यां तेंच्यानी वचपाक खंय, तें कांय ना, फ्रिडम. आमी कितें सगळें उलयलें तें भायर कशें सांगतलें सगळें. तुमी हुशार मरे. कळ्ळें न्हू?
म्हादयचो बीन इश्यू आयल्लो हां म्हादयचो इश्यू ना तो इश्यू ना तो असले हे इश्यूवाचेर तो उलोवपा ना आतां भितर पयले फस्ट टायम येयलो न्हू तो पयलेच फावट एज ए सेक्रेटरी येयलो म्हणटा पळोवया नेक्स्ट टायम ते कोणा धाडटा म्हादई जावं मांडवी जावं जुवारी जावं आनी कितें आसा बाकी भानगडी आसा खूब तरेची भानगडी आसता त्यो I am a congressman. I'll be congressman forever, and I will die as a congressman. So, what do you want me to say? what discussion today you had? what are the discussions? See, I met Mr. Gundrao not for the first time. I was also in charge of Karnataka at the time of last, not this, but previous assembly elections of Karnataka. I was the chairman of the screening committee, election committee. So in fact I discussed most the older days when I was in charge there and all that. So that was a discussion. No discussion about state situation. Yeah, he is just come today, I feel, to meet people and he will assess the situation and most probably he may have to come immediately again so that he takes the final decision. I had a short meeting with him and we discussed about the party matters. Okay. So basically what is the issue? What are the issues you have discussed? No, to how to strengthen the party and we have what suggestions I could give, I have given. But sir, you got elected, your MLAs got elected, then again they got defected from your party. That Pardon? has been discussed. I don't know, that's up to the party high command to take decisions on that. Okay. As far as we are concerned, we discuss other matters, how to. So which are the issues Congress going to take to strengthen the party? Now it is too short a time to tell me standing here Okay. what the issues are. There are plenty of issues to take up. BJP Fatodda Mandal has condemned the act of burning effigy of Damu Naik by the Congress leaders. It has also condemned Vijay Sardesai's statement. Watch to what they have to say. तुमकां खबर आसतलें काल ह्याच ऑफिसा सकल जे निशेध केलो म्हणजे जे आमचे लिडर आसा जे आमचे भारतीय जनता पार्टी फातोर्डाचे जे फुडारी आसा बाब दामुले हांच्या वक्तव्याचो मिसइंटरप्रेट करून जे चुकीच्या पद्दतीन ते लोकां मुखार दवरून ते आमच्या लिडराचे पुतळो करून ताका उजो लावप जळप ह्या गोश्टीचो आमी भारतीय जनता पार्टी फातोर्डा मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत लिडर ऑफ ऑपोजिशन काँग्रेस पार्टी तसोच फातोर्ड्याचो आमदार विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड पार्टी हांचो सगळ्याचो निशेध करता. आतां निशेध करपाचें म्हळ्यार एकूच कारण खंय तरी तांकां म्हणजे कळ्ळां म्हणजे दामूची जी पॉप्युलरिटी दिसेन दीस वाडत आसा खंय तरी तांकां एक हें आसा म्हणजे सांगपा म्हणल्यार फाटल्या पॅन्डेमिकांतून म्हणजे जेन्ना लोक भिवून सामके लोक दारां बंद करताले आनी भितर रावताले त्या सिट्युएशनान आमचो दामू नायक ह्या लोकां मदीं वचून आपल्या जिवाची पर्वा करनासतना आमी सगळे आमचे मंडळ हे ते सगळे आपूण लीड घेवन लोकांक खंय लोकांक ग्रॉसरी पावयली कोणाक वेजिटेबल्स पावयली कोणाक म्हणजे इतली सुद्दां आमी अरेंजमेंट केले म्हणजे जी जाणटी मनीस तांकां मेडिसीन हाडपा जाय तांकां घरपोच मेडिसीन पावयली इतले आसतना सुद्दां जिवाची पर्वा करनासतना लोकां मदीं सदांच उरप आशिल्लें खंय ना खंय तरी ते दामूची पॉप्युलरिटी ती तांकां हें जाली आनी दुसरी गोश्ट सांगपा म्हणल्यार ती एक जाली आनी खंयच्याच व्यक्ती निश्चित दुसरो एक करता स्वताच्या स्वार्था खातीर आनी आपली फटींगपणां आपलो स्वार्थ खातीर दामून केन्ना दामूची घुसमटजाण जावन पार्टी चेंज केली ना की स्वताच्या स्वार्था खातीर दुसरी पार्टी फॉर्म केली ना आज पर्यंत
ज्या पार्टीन आसा त्या पार्टीन निश्टीत काम करता, मतदारसंघाचें बॅकस्टॅबिंग केलें ना आनी त्या खातीर तांकां कसलोच अधिकार ना जे दामोचे स्टेटमेंट मिसइंटरप्रेट करून लोकांच्या मुखार दवरून हें करपाचें. जेन्ना पॅन्डेमीक आशिल्लें तेन्ना आपली जिवाची पर्वा करना लोकां कडेन सगळें आमी म्हणजे विदावट डिस्क्रिमिनेटींग एनीथींग म्हणजे अशें सांगता कोण बाबा मुस्लीम जावं हें इवन सुरावलेचे सुद्दां जे पायलट वा आमचेच बस स्टँडावाले आसा रिक्षावाले आसा बाबा ते कोणाचें घर मोडून पडलें पावसांत तर ते वचून ताचें घर दुरुस्ती करप हें प्रत्येक हाका आनी कितें काय म्हणलें हो आमचो फातोडेचो आमदार पीपी किट घालून खंय तरी बिळान लिपिल्लो ताका कसलोच वैयक्तीक रायट ना दुसऱ्याची टिका करपाक आनी दुसऱ्याचो निशेध करपाक. दुसरे वटेन दामो आपल्या जिवाचेर हें करतालो, दुसरे वटेन तुमकां खबरूच आसा फॉर्मेलीन युक्त नुस्तें कोण खावयतालो कोण एजंट कोणा दिसा तें कमिशन मेळटालें तें आनी तुमकां सांगपा नाका. आपल्या स्वार्था खातीर आपल्या म्हणजे ताका आतां खबर आसा दामो खंय तरी बाबा हे मायनॉरिटी हे ते म्हणून खंय तरी आपल्या स्वार्था खातीर आतां परत आतां काँग्रेसी कडेन जवळीक साधून हो लोकां मदीं संभ्रम निर्माण करपाक सोदता की दामो आसा तो तांकां हें जालें. खंय जालें तुजी म्हणजे तुजे हातून 2012तल्यान तुजे हातून ते म्हणजे फटींगपणाचो कळस तुवें केला. फाटले 8 वर्सां लोक फटवले लोकांक फटयले तुमी. 2012 तूं इंडिपेंडंट रावलो पार्टी सोडली इंडिपेंडंट रावलो लोकांक कितें सांगलें आपूण निवडून आयल्यार बीजेपीक सपोर्ट करतलो थोडे बीजेपीचे मत ह्या वेळार निवडून आयलो कळ्ळें लोकांक ते निवडून आयलो बीजेपीक सपोर्ट त्याच पर्रीकर सीएम जातकीर पर्रीकर युटर्न म्हणून गाय मारपाक लागलो. थंय फटींगपणां 2017 युटर्न म्हणलो पर्रीकराक गाय मारलो. त्याच पर्रीकर सीएम जाता जाल्यार आपलो सपोर्ट थंय फटींगपणां फक्त स्वार्थ कोणाक फटयता लोकांक पळोवन चुकलां तुजी फटींगपणां आनी कोणाक हें आतां पळय ताका कळ्ळें आपल्या पांया कडेन पंची माती आसा ती करपूंक लागल्या म्हणून ही सगळी आनीक फटींगपणाची ताजी षडयंत्र आनी ताजे बरोबर ताणें बसीक घेतल्या काँग्रेसीक कित्याक ताका खबर आसा हे मायनॉरिटी हें तें तुमकां 2017 जेन्ना पर्रीकराक पळय जेन्ना ताणें पळय सीएम म्हणून सपोर्ट केलो तांचो बरो म्हाका ती एक कार्यकर्ता ताणें एक स्टेटमेंट घातलें म्हणजे ताजे विरोधान पळय इतली पळय हें आसा मायनॉरिटीच्या मनान म्हणजे तो आतां खंय तरी ती हें करपाक सोदता असलें फटींगपणां म्हणजे ताणें एक स्टेटमेंट आसा आपल्या एक खून तर माफ करीत न्ही आय वील शूट हिम म्हणून तुमकां खबर आसता नांव घेना ते म्हणजे इतले तांचे ते म्हणजे खंय ना खंय तरी ताका ते हें करपाक ही फटींगपणाचें हें करता. आनी तुका तो खरें दामू कांय हें मिसइंटरप्रेट केला लोकांच्या खरी तर माफी तर मागपाची आसा. 2017 जे आपले वोटर्सांक ताणें बॅकस्टॅबिंग केला त्या मतदाराची माफी माग आपूण चुकलो म्हणून. रमेश तवडकर वूय ऑन रिकॉर्ड हावज ऑफ डेमोक्रेसी सेक्रेटरिएटान माकोड म्हणलो गरज आसा मागली माफी सांगात. खंयचोच तुमकां कसलोच ताका वैयक्तीक रायट ना आनी आतां ताका कळ्ळा आपूण रिजेक्ट पळय दुसऱ्या म्हणटा न्ही हो रिजेक्ट न्ही हो आतां हाका लोक डिलीट करतालो सोमतें डिलीट म्हणून ताका तें कळ्ळा म्हणून खंय तरी बाबा काँग्रेसीक लागीं वळ्ळो आनी कोणा लागीं वळ्ळो हें बाबा हावू केलो आनी लोकां मुखार दामूची इमेज अजून पर्यंत दामूची इमेज जी साश्टीन पळय आसा पळय न्ही ती तशी आसा आनी दामून खंयच्याच पद्दतीन कोणाकूच कांयच वायट शब्द दिले ना आनी ते मिसइंटरप्रेट करून चुकीच्या पद्दतीन ते लोकां मुखार सांगना तांची इमेज मलीन करपाक सोदता आनी ह्या गोश्टीचो आमी भारतीय जनता पार्टी हाजो टोटल निशेध करता. बेबी अशें कांय म्हणूं ना इट वॉज अ जनरल स्टेटमेंट कारण जसो पावस सोंपलो तशी बेबी नाच जाता जसो पावस कमी जालो बेबी हायबरनेट जाता परतो पावस सुरू अकस्मात बेबी दिश्टी पडटा. इट वॉज अ जनरल स्टेटमेंट. समज जर हो येतो व्हडलो पुतुगल आसमा सारको जर गुन्हो हो जाल्यार जेन्ना आमचो विश्वपितामा गोंयचो राजकारणाचो प्रताप सिंग राणे जेन्ना हांकां सरळ संडास सुद्दां म्हणलें इंग्लंडा वचून जाल्यार हेणी कितें करपाक हेका कसो कशें माफ कोण तरी एक मनीस नुस्तिकान एक ती भायलो मनशाक सामकी हातवारी करून अशी हावभाव करून सांगता दुबय व्हरून तुमकां हितून घालता
करपाचो न्ही. तुजे कलिगाक तूं भर विधानसभेन माकोड म्हणटा तेन्ना निशेध करपाचो. तुजे सीओक तूं थपडे मारून मोबायल उडयता तेन्ना निशेध करपाचो. आतां कितें जालां तो विशय कांय ना पूण हे बारीक बारीक विशय पॅटी इश्यूज घेवपाचे आनी तेजेर दॅट इज द बेसीक पॉयंट ऑफ इट. तेजे आपल्या पासून एकदम क्लीन आसा. आपले पासून जे पळय लोक पयस गेल्यात एक समाज म्हणून तरी पयस गेल्यात तांकां लागीं हाडपाचो एनकेन प्रकारे हो प्रकार वचो. दामूची इमेज फक्त फातोर्डांनी सालसेतींनी पूर्ण गोंयभर लोक जाणात वॉट इज दामू एंड हाव मेन इज. आनी हेजेर कांय उलोवपा ना. फक्त आमी पूर्ण निशेध करता ज्या पुतळेल आसता तेजे दामूचो तेजेर पूर्ण निशेध करता. Several farmers came out in protest in Mapasa on Friday evening. Now the Bodhgeshwara Shetkari came out and objected towards the PDA and to save their fields. Watch to what they have to say. We have objected. आम्ही बरो ऑब्जेक्शन घातला की तुम्ही आता ही ODP तुम्ही तयार केला तोही मातशें बदलूंक जाय. आमचे आता नो ODP तुम्ही काडटात तुम्ही म्हणटात त्या नो ODPन आमकां फॉरेस्टाचो दाखोवंक जाय, टेनन्सी दाखोवंक जाय आणि हे काजान दाखोवंक जाय आणि सगळे C1 कन्स्ट्रक्शन तुम्ही दाखयल्यात ते सगळे नश्ट करूंक जाय आणि परत सारकें झोनींग रिझोनींग करा. ते आमी ताका आतां नोटीस धाडल्या. कित्याक म्हाका दुसरो कांय ODP नाका म्हणून. कित्याक आमचे म्हापशेंकाराक दीज आर ऑल इम्पॉर्टंट इकोलॉजिकल assets that we have. Kazans, forest, agricultural fields. हे आता परमनंटली आउटलाइन डेव्हलपमेंट प्लॅनान दाखोवंकूच जाय. One question. Do you think that this is all they are made for some कितें म्हणटा ताका करप्शन वायज खंय तरी जमनी खावपाची तेंची तयारी आसतली अशें दिसता तुमकां की जे प्लॅन जे तयार केला हेंच्यांनी मुद्दम केला अशें? ही प्लॅन पळय ते ऑफिसाच्या भितर करतात, आमकां कांय दाखयनात. आमकां आतां हांगा येतात आनी हे पब्लीश करतात आनी म्हणटात तुमी चॅक करा आनी तुमकां पगार दिला न्हू. आतां चीफ टावन प्लॅनर आनी NGPDA मेंबर सेक्रेटरी आनी तांकां कितलो पगार मेळटा? तांकां ल्हान पगार मेळना, तांकां भरपूर पगार मेळटा मरे. ताच्या उपरांत ते काम केल्या उपरांत तुमी सारकें काम करिनात आमकां विचारतात. आमी सादारण मनीस आमकां काम करचें पडटा आमकां आनी आमकां विचारन की तुमी मातशें करेक्शन करा म्हणून. तुमी सारकें डॉक्युमेंट पयलें करा न्हू आनी मागीर आमकां विचारता आमकां चॅक करूंक जाय आमी चॅक करताले. पण हे सगळें फोटींग केलां तर आमी कितें ऑब्जेक्शन करतले? कशें ऑब्जेक्शन करतले? आतां हो सगळो बूक आमी घेवन आमी हायकोर्टान आमी घालूंक ना की हायकोर्टान सांगलां हो बूक घातल्यार आमकां व्हेरी एक्सपेन्सीव इट इज टू कॉपी एंड मेक सो मेनी कॉपीज 500 कॉपी केल्या. आमी बेश्टें दाखोवंक जाय म्हणून सांगलें आमी हायकोर्टान. पण हो बूक आता तुम्ही करेक्शन करा तर रेड पेन घेवन सगळे कॅन्सल करून सगळे नांवां सगळीं घालून परत घालून कशें दिसतालें मागीर? आनी हो कोण दितालो आमकां पगार? कोण दितालो? तर तुमकां आमी पगार दिता टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान आनी NGPDA PDA सगळें काडटात तुमी. पण हे काम तुका सारकें करूंक जायना. फायल केला एका मेन म्हणटा ते सरान टेक्निकल पार्ट कितें आहा ती एक्सप्लेन केल्ली आहा. पूण दोन मेन कारण आमकां दिसता की एक हो प्लॅन जेन्ना रिलीज केल्लो हो टायम पयलो पिरियड पळोवंक जाय. खंयचो हो टायम आहलो चवथीचो टायम आहलो फॉर ऑब्जेक्शन एंड सजेशन. कोवीड टायम आहलो, ऑफिसांय बंद आसलीं, दोनी ऑफिसां म्युन्सिपाल्टीची हेजी आमचे PDAची. लोकांक डिफिकल्टी आसल्यो. हितून आमकां एक हितून गमता की हे सरकाराक सगळें गुपचूप करूंक सोदतात, लोकांक फटोवंक सोदतात आनी लोकांक फटोवंक बारीक लोकांक फटोवंक सोदतात, शेतकारींक फटोवंक सोदतात. आतां आमची नांवां थिंगा डिलीट केल्लीं आहा लँड यूज रेजिस्टराचेर. ती वयल्यान म्हणटात तुमी वचून ऑब्जेक्शनां घाला. सगळे जाणांनी लागीं संजय बाबाक तो बूक इन डिटेल पळोवंक मेळ्ळो. आमी जेन्ना गेल्ले म्युन्सिपाल्टीन तेन्ना
तो बूक घालूंक बसून नासलो ऑन डिस्प्ले हांव जेन्ना गेल्लो आनी प्लॅनूय घालूंक नासलो. जेन्ना आमी थिंगा वचून मातशी बोबो गेली आनी आमकां गमलें की ऑलरेडी ओपन केला फॉर ऑब्जेक्शन एंड सजेशन, तेन्ना मागीर थोड्या दिसांनी काडून तेंच्यांनी डिस्प्ले केले. वो कारण जावन आसा हेजेरूच गमता की गव्हर्मेंट कसो लोकांक आनी शेतकऱ्यांक आनी सगळ्यांक फटोवंक सोदता. आतां मोदी सरकार आहा तो थिंगा एनवायरमेंट कॉन्फरन्साक वयता आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचेर उलयता. आयज तेजो स्टेट आयज हिंगा आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर येयल्लो थोडे दीस जाले पयलीं. आमी तेंगा ऑब्जेक्शन हें केलें, ब्लॅक फ्लॅग तेंकां हें केलें. आमकां स्पेशल अपॉइंटमेंट तेणी दिवपाचें. तुजे सरकारान टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टरान जे तुजे ऑफिसर जे वचतात फक्त रंग घालतात, कलर घालतात आनी आमची शेतां भाटाचो कलर ग्रीन जो आसा न्हू तुमी ऑरेंज झोन करतात, ब्लू झोन करतात आनी तुमी थंय बिल्डिंग उबे करतात. पूण एक सांगूशें दिसता लँड यूज मॅपा बद्दल की 5000 स्क्वेअर मिटराचे वयर NGPDA कलर घालून परमिशन आमच्या कलेक्टरान ताका दिला का म्हणटा. कलेक्टराक परमिशन आसता 5000 स्क्वेअर मिटराचे वयर कन्वर्शन करून पयलीं कन्वर्शन करचें पडटा. पण हांगा कितें जालां टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्ट्रीन की हे पयलीं कलर घालतात, मागीर एप्रुवलाक घालता, मागीर कन्वर्शनाक वयता. जेन्ना बिल्डींग बांदच्या पयलीं फॉर एग्जाम्पल म्हापशान भोशन कन्स्ट्रक्शन जे आसा न्हू ही बिल्डींगचे सायडीक सुद्दां 18K च्या अंडर सुद्दां हेंच्यांनी झोनीक चेंज केलेलो आसा. अशें म्हापशा शहरांत आनी बार्देस तालुक्यांत इतके इलिगल कामां जी चालू आसा शेतांनी भाटांनी ही खरोखर निंदनीय गोश्ट आसा. एक आमी आयज जय जवान जय किसान जे म्हणटा, आयज भारत देशाक फक्त जवान आनी किसानूच पावलेले आसा. ताका लागून हांव अख्खे गोंयच्या भावांक हांव विनंती करता की आमचे जमिनी ज्यो आसा ते येता त्या काळान दिल्लीसून पंजाबसून राजस्थानसून जे कोण येतले हे मिनिस्टरांचे हेंचे बॉसान पयशे घालतले ओपनली सांगता. ते आयज मिनिस्टर बसलेले आसा ओडपाक पोटाक उगोवपाक आनी आमचे जमिनीचो लँड यूज हो फक्त दिल्लीचे वरसून चलतात न्हू थंयसून हे करता. आतां उलोवंक गेले जाल्यार लँड यूज प्रमाणे आयज आमचो लँड तितलो सांगता आपूण गडकरी विचारता आनी रोड जो डायवर्ट करता म्हणटा. आतां म्हापशान रावता लँड तितलो, दिल्ली रावता कोण लँड हो आमचो गडकरी रावता आनी तेका विचारून तो रोड डायवर्शन करता. रे हांव म्हाजें म्हणणें कितें आसा की लँड यूज जो करता तुम्ही प्लॅनिंग जे करता ते गोंयकारांक भरून करपाचें. फोंडेचो एग्री बाजार दसऱ्याच्या मुहूर्तार आयतारा उक्तो जाता. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे हस्तुकी हे वास्तूचे उक्तावण जातलें. गोवा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस अँड लायव्हस्टॉक मार्केटिंग बोर्डाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीपान सांगले. ह्या वेळार केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद नाईक, उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार, सहकार मंत्री गोविंद गावडे, राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकार, फोंडेचो आमदार रवी नाईक आनी कुर्टी खांडेपार पंचायतीची सरपंच श्रावणी गावडे हाजर रावतली. एग्री बाजार सेकंड फेज जे 25 तारखेक दसऱ्या दिसाचे शुभ मुहूर्त 11:30 वरांक ते उद्घाटन करपाचें आसा. ताचे संबंधी प्रेस कॉन्फरन्स दवरल्ली आसा. हो एक प्रेस्टिजियस गोंयच्या मार्केटिंग बोर्डाचो प्रोजेक्ट आसा. हेजेर फेज 1 आनी फेज 2 32 कोटी 60 लाख एक खर्च जाल्ले आसा. आनी सेकंड फेजीक जे आमचे उद्घाटक आसात जे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद नाईक, गोंयचे डेप्युटी CM श्री चंद्रकांत कवळेकर, गोंयचे सहकार मंत्री श्री गोविंद गावडे, राज्यसभेचे खासदार श्री विनय तेंडुलकर, स्थानिक आमदार रवी नाईक, स्थानिक सरपंच श्रीमती गावडे यांच्या आणि त्यांच्या मान्यवरांच्या उपस्थितीत जावपाचो आसा. एकूण हे 3151 स्क्वेअर मिटर जाग्या भितर ब्लॉक ए आनी ब्लॉक टी हे विभागले आसा. ब्लॉक ए ग्राउंड फ्लोराचेर 15 शॉप, फर्स्ट फ्लोराचेर जवळ 870 स्क्वेअर मिटर ओपन स्पेस जे एग्री बाजारा खातीर दवरले आसा. सेकंड फ्लोराचेर जवळ 16 शॉप्स आसात, ऑफिसीस करपा खातीर आसात. आनी डी ब्लॉकांत आमचे 3 हॉल्स आसात. ग्राउंड फ्लोराचेर
सेमिनार हॉल, सेकंड फ्लोराचेर फर्स्ट फ्लोराचेर एक सेमिनार हॉल आणि सेकंड फ्लोराचेर 400 कॅपॅसिटीचो एक हॉल आसा. अश्यो अनेक सुविधा उपलब्ध केल्ल्यो आसात. कॅन्टिनाची सोय आसा, कोल्ड स्टोरेज आसा, मागीर रायपनिंग चेंबर आसा. हे एक प्रेस्टिजियस हो प्रोजेक्ट टायम बाउंड 2015 हाची सुरवात जाली. फेज 1 A, B, C ब्लॉक आसात आणि आता D आणि E ब्लॉक जे आसात ते आमी 25 तारखेक उद्घाटन करपाचें आसा. दिसाक आठवड्याचो बाजार हो जावचो अशें आसा संकल्पना आसा आणि हेजे सुद्दां अलॉटमेंटा संबंदीत सुद्दां आमकां ऑलरेडी एक लोकांचे अर्ज पावले आसा. तेंचे ट्रान्सपरंट पारदर्शक दवरून आमी तेंचे वितरण करपाचें आसा. बाजार ते डिपेंडींग अपॉन द फुडें ते शेतकऱ्यांकडे चर्चा करून आठवड्याचो बाजार आसतलो ते रेग्युलर तांकां बसपा आसतले ही सोय आमी तांच्या मागणेनुसार ठरयतले. ऑलरेडी आमचो प्रयत्न जाल्लो रेग्युलर आयताराचो गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट मेळटालो पण दीस कोविडाचे आसल्यान ते थोडेशें आमी कंट्रोल केल्ले सर. येणारे वातावरण सुदार नंतर रेग्युलर बसपाक आमकां कांय प्रॉब्लेम आमचो. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्ण नायक.